देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेस्तांक मुगाळ भावानो आनी भयणीनो, क्रिस्तिनेच्या काळाचो निमाणो दीस आनी त्या क्रिस्ताक आमच्या मदें आमी स्वागत करूंक आमी फाटले 4 हप्ते तावन जोगती तयाराय केल्या. तर त्या जेजूक आमच्या मदें ह्या उंड्या रुपार आमी स्वागत करया. आनी गाव्यांक गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको K10 पान संको 150 स्वादीक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. K10 पान संको 153. स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय साक्रामेंतान राखून आसाय. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय साक्रामेंतान राखून आसाय. स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. सांगात दिताय कष्टान वाराय सांबाळन वळताय. जिनिये पयनार सांगात दिताय कष्टान वाराय सांबाळन वळताय. स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. अंतरांत जाताय अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. अंतरांत तूं दिवो जाताय अज्ञानांक तूं जाणवाय दिताय. स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. उतरान तुझ्या मत उजवाडायताय मासान तुझ्या घटाय दिताय. उतरान तुझ्या मत उजवाडायताय मासान तुझ्या घटाय दिताय. स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय साक्रामेंतान राखून आसाय. उंड्या रुपार लिपोन
लिपोन रावला Sacramenta Ragonasa Alleluia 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 मुखाळा जिजू या उड्या रूपाकडे पण तू हजर असाय आमच्या मध्ये आम्ही तुका स्वागत करता हालेलुया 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 ख्रिस्तिनेच्या काळाचो निमाणो दीस फाल्यांच्या दिसा जेजूच्या जल्माची परब आमी संतोशान आचरण करतले आनी असल्यास परबेक असल्यास सोम्याक पळोवंक सगळी इस्रायल परजा राखून आसली पूण देवी तांचे संगात जियेतलो पूण मनशा रुपार न्हय आर्काच्या सोल्येच्या पेटे मरिफात देव आपणाचें हाजीरपण इस्रायल परजेक ताणें दिल्लें आनी जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्तांतली भायर आयली तांबडो दर्यो उतरच्या पयलीं आमी वाचता निर्गमनाचो बूक 13वो आवसवर 21वी वळ सर्वेस्पर देव तांचे सांगाता म्हळ्यार इस्रायल परजे सवें पयन करतलो दिसाक कुपाच्या खांब्या रुपार आनी रातीक उज्याच्या खांब्या रुपार तांचे सवें तो वेतालो तांकां वाट दाखयतलो मुखार भावन आनी भयणीनो जावंक पुरो इस्रायल परजेक ते दाळा दुसऱ्या रुपार उज्याच्या खांब्या रुपार देव इस्रायल परजे सांगाता चलतलो पूण आमच्या काळार 2000 वर्सां पयलें आयलो देव मनशा रुपारस आमचे मदें आज तो जियोन आसा जावंक पुरो आज आमच्या दोळ्यांक तो दिसना पूण खंडीत जावन ह्या उंड्या रुपार देव आमचे मदें आसा आनी कित्याक देव मनशाचें रूप घेता कारण कितें तें आमी आतां गांवच्या गितान आमी पळयतले कित्याक देव मनशाचें रूप घेवन आमच्या मदें तो जियेलो कश्टांतल्यांचे कश्ट हाळू करूंक रडतेल्यांचें दूख पुसून काडूंक भुकेल्ल्या परजेचें बूक तांबावंक आनी सर्गीच्या जेवणांत आमकां ददोशी करूंक देखून देव मनशाचें रूप घेवन येता आमचे कश्ट हाळू करूंक आमची दुखां पुसूंक भुकेल्ल्यांक खाण जावन तो मनशाचें रूप घेवन येता आनी तेंच आमी वाचता किर्तन 30:4 दाविदाचें किर्तन दावीद म्हणटा सर्व काळ सर्वेस्पराक हांव अर्गां दितालो ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली कित्याक हांव सर्वेस्पराचीं गितां गायतलो म्हणटा म्हजे सवें सर्वेस्पराची महिमा गाया सांगाता मेळोवन ताच्या नांवाची स्तुती करुया सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता ताचेर नदर लाया आनी तुमचें मुखामळ परजळटलें कित्याक धैर्य सांडलेल्यांक देव लागींच आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारूंक वेता खंडीत जावन मोगाळ भावानो आनी भयणीनो तसो देव आमचीं दुखां पुसूंक आयलेलो आनी विशेश जावन थोड्याच घडयेन आमी जेजूच्या जल्माची परब आचरण करता खंडीत जावन तो वर्तो संतोश जेजू आमकां हर एकल्यांक बुजोवंक आयिल्लो तर त्या देवाक स्तुती गितां गावन हें गीत आमी गावया आमच्या दैवी गायना बुकांत 5 संको 102 102 गीत संको H58 H58 सर्वेस्पराची स्तुती करूया महिमेवंताची कृत्यांनी आळया सर्वेस्पराची स्तुती करूया
महिमेवंताची कृत्यानी आळया सियोनाच्या निवास्यानो बोब मारा सियोनाच्या निवास्यानो बोब मारा कित्याक देव आमचे मोदें जिवंत आसा कित्याक देव आमचे मोदें जिवंत आसा हालेलुया हालेलुया सर्वेस्पोराक स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वेस्पोराक स्तुती करा हालेलुया कष्ट तेल्यांचे कष्ट हाळू करता रडतल्यांचे दूख पुसून बुजवून दिता कष्ट तेल्यांचे कष्ट हाळू करता रडतल्यांचे दूख पुसून बुजवून दिता भारादीक वजन आमचे तो वावयता भारादीक वजन आमचे तो वावयता सर्गी सोसून तो सामकां दिता सर्गी सोसून तो सामकां दिता हालेलुया हालेलुया सर्वेस्पोराक स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वेस्पोराक स्तुती करा हालेलुया कानातल्या झरींतले नितळ उदार पियेवंक आमकां तो लाभयता सुकानातल्या झरींतले नितळ उदार पियेवंक आमकां तो लाभयता भुकेल्या परजेची भूक थांबयता भुकेल्या परजेची भूक थांबयता सर्गींच्या जेवणान दादोस करता सर्गीच्या जेवणान दादोस करता हालेलुया हालेलुया सर्वेस्पोराक स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वेस्पोराक स्तुती करा हालेलुया सर्वेस्पोराची स्तुती करूया महिमेवंताची कृत्यानी आळया सर्वेस्पोराची स्तुती करूया महिमेवंताची कृत्यानी आळया सियोनाच्या निवास्यानो बोब मारा सियोनाच्या निवास्यानो बोब मारा कित्याक देव आमचे मोदें जिवंत आसा कित्याक देव आमचे मोदें जिवंत आसा हालेलुया हालेलुया सर्वेस्पोराक स्तुती करा हालेलुया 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 हर गान का सुम्या ग्लाप का सुम्या सुमीमान का सुम्या रदान का सुम्या हालेलुया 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 हालेलुया
आज मी नियाळूंक वता लुकासो वांजेल 12वो अवस्वर 13 ते 21 वोळ म्हणसर एक ग्रेस्त पिशाची वोपार. ओपारी पयलेंच सांगला एक ग्रेस्त पिसो द रिच फूल म्हूण. ती ओपार आमी सबार फावटी आयकल्या, पूण जेजू कित्याक ही ओपार सांगता हाका कारण आसा. तवळ जम्या मदलो एकलो जेजू लागीं येवन म्हणालो. कोणेंगी एका मनशान जेजू लागीं येवन विचारलें, मेस्त्री, आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटेकन दिवंक म्हज्या भावाक सांग. कुटुंबाची आस्त वांटे करूंक तो जेजू सरशी आयलो आनी जेजू ताका म्हणटा, इश्टा, तुमचे मदें न्यायनीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या आवय बापायनी या आमच्या मलगड्यांनी कश्ट वावंट काडिल्लो तो जागो, ती आस्त तांच्या भुरग्यांक ती वांटोवन दितात ती मुखार वृद्धी करच्या खातीर. पूण जेजू आमकां एक सत्राय दिता आनी म्हणटा, जेजून उपरांत म्हळें, पळया, सर्व तरांच्या अपस्वार्थांतावन अलग रावंक सत्राय गया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस जावेत, पूण ताचें आस्त बदीक ताचें जिवन जायना. जेजू आमकां हर एकल्यांक जागृतकाय दिता, आमची ग्रेस काय आमचें जिवन जायना. मुगाळ भाव भयणीनो, थोडे फावटी आमच्या जिवितांत जाल्लें आसा. आमी देवाक सांडून ग्रेस्तकायेक पयलो स्थानमान पयलो जागो दिल्लो आसा. देखून जेजू आज आमकां सत्राय दिता आनी म्हणटा, तुमची ग्रेस्तकाय तुमचें जिवन जावंक जायना. आनी जर तर जालेंच म्हणया, कितें जाता? आमी गर्वान भरतल्या, अहंकारान भरतल्या आनी देवाक सांडून देवातावन आमी पयस वेतल्या. कोणी देवाक दिवचो जागो ताच्या ग्रेस्तकायेक या आस्त बदकाक ताच्या कुटुंबाच्यांक दिता, तो देवातावन देवाच्या मोगातावन तो मेकळो जाता आनी देवातावन तो पयस वेता. आमी मुखार वाचता आनी ह्याच कारणाक लागून जेजू ही ओपार सांगता. जेजू म्हणटा, एक ग्रेस्त मनीस आसलो आनी त्या वर्सा ताका जाय पुरतें बेळें जालें. आनी तो आपणाक कसो म्हणटा, तो आपणाक कसो चिंता, म्हाका ह्या वर्सा जाय पुरतें बेळें जालां आनी तें दास्तान करूंक म्हजे लागीं जागो ना. देखून आसलीं कोट्यारां हांव मोडटलो आनी व्हडलें जैत हांव बांदतलो आनी म्हज्याच आत्म्याक म्हज्याच जिवाक हांव म्हणटालो, अदृश्टवंत मनशा, कितल्या वर्तें तुका बेळें आयच्या ह्या वर्सा जालां. देखून सगळें जमो करून दवर आनी मुखार तुवें कश्ट करची गरज ना, काम करची गरज ना, खा पिये आनी घमात मार, सुशेगाद जा. पूण त्याच राती या त्याच घडये देव ताका स्वप्नान म्हणटा, हेत पिशा, आयचेच राती तुजो जीव तुजे लागसो घेवचो आसा. त्या मनशाचें नांव काडिल्लें ना. आनी पूण ती सवाल केल्ल्या मनशाचें नांव ना. थोडे सबार फावटी आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता, शास्त्र्यांनी सवाल केल्लें, फारिजेवांनी सवाल केल्लें, सादुसेवांनी सवाल केल्लें, पूण आयच्या त्या ओपारेंत कोणें खंयच्या पंगडान सवाल केल्लें म्हूण विचारूंक ना. आनी अशें बरयल्लें आसा, जम्या मदलो एकलो जेजू लागीं आयलो आनी सवाल करूंक लागलो. आनी जेजू म्हणटा, हेत पिशा, आयचे राती तुजो जीव तुजो आत्मो पाटें विसारचो आसा. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, हें सवाल जावंक पुरो आमचेंच आनी जेजू आमकांच ती जाप दिल्ली आसा. जावंक पुरो आमची नांवां काडूनात, पूण ते हर एकल्यांक लागू जाता जो कोण जेजूक पयलो जागो दिनासतना ताच्या ग्रेस्तकायेक जाणवायक ताच्या गिन्यान्याक ताच्या कुटुंबाच्यांक पयलो स्थान मान दिता. जेजू आमकां हेत पिशा म्हणलें म्हणून जेजू म्हणटा. आनी निमाणें जेजू म्हणटा, असली गत म्हणयत आपणाक दिरवी पुंजयतल्यांची, पूण देवा हुजीर ग्रेस जावंक नातलेल्यांची. जो कोण देवा मुखार ग्रेस जायना, ह्या संवसार संतीक तो ग्रेस्तकायेक लभ जाता, ताची गस्त असलीच जाताली. आनी आमी मुखार वाचता, आमी पळयता, देव ग्रेस्तकायेक ह्या ग्रेस्त मनशाक विरोध करिना वा ताचें खंडन करिना. देवान केन्नाच ग्रेस्त मनशाचें खंडन केल्लें ना. पूण जेन्ना ग्रेस्तकाय आनी तिने आमी जोडटा आनी ती ग्रेस्तकाय जोडलेली आमी हेरांच्या बरेपणाक वापरिना वा त्या ग्रेस्तकायेक लागून आमी देवाक सांडून देवातावन पयस वेता, तसल्या मनशांक देव विरोध करता, तसल्या मनशांचो देव खंडन करता. पूण ह्या ओपारी मारिफात जेजू आज आमकां कितें शिकोवंक आशेता? दोन संगती आयच्या ओपारी मारिफात आमकां शिकोवंक जाता. पयलें आमी वाचता, पयलें आमी पळयता, ग्रेस्तकाय वा आस्त बदीक आमी आराव जोडची न्हय वा जोमो करून आमी दवरची न्हय. आमी वाचता, उपदेशकाचो बूक 2 अवस्वर 17 आनी 18 वळ अशें म्हणटा, हांव म्हज्या जिवाचो द्वेश करूंक पावलो, कित्याक सुर्यापंदा करतात त्या करण्याचो म्हाका कांटाळो आयलो.
म्हज्या वावराचो म्हाका कांटाळो आयलो, कित्याक सगळें व्यर्थ आनी हांवें म्हजे नंतर येतेल्याक तें सोडून वचोंक जाय. पयलो उद्देश, पयलो विशय जेजू आमकां सांगता, जें कितें आमी पोंस दवरता, जें कितें आमी आरां दवरता, म्हजी ग्रेस काय हांव मोरतना वरिना. त्या सिमेस्त्रेंत आमी पळयता ग्रेस आनी दुबळो म्हळ्यार कसलोच व्यत्यास ना, सगळ्यांनी वेचें त्या फोंडाकच. देखून लेखा व्हरतो हुस्को आमकां ग्रेस काय तें ह्या संवसारी संगतींत आसूंक नजो. आनी आमी वाचता माते वाचो वांजेलो 6 आवाजवर 20 आनी 34 जेजू म्हणटा, कोणाय की दोग दनयांची साखरी करूंक जायना. हांव ग्रेस कायेची हांव सेवा करता आनी देवाची सेवा करता, दोनी संगतीची समासम म्हाका सेवा करूंक वा आशा करूंक जायना. खंयची हांवें एकल्याचो द्वेश करचे आनी एकल्याचो मोग करचे, दोगांयचे एकाच तरान समासम तरान म्हाका मोग करूंक जायना. आनी दुसरो विशय आयच्या ओपारी मारिफा जेजू आमकां सांगता, आमी जोडलेले तें आमचें न्हय, तें देवाचें आनी देवाचें आनी देवाच्या परजेक तें जाल्लें. देखून जें कितें म्हजे लागीं आसा, हांवें जोडलेलें आसा, तें हेरांतय हांवें वांटून घेवंक जाय. सांग पुरो म्हजी ग्रेस काय, म्हजी आसबदीक, म्हजी जाणवाय, म्हजी गिन्यान, म्हजी तालेतां, हें सगळें देवान दिल्लें हांवें हेरांतय वांटून घेवंक जाय. जावं पुरो थोड्यांचें चिंताप, थोड्यांनी सांगलें, फादर हांवें दीस रात म्हणल्या परी घोळिल्लें आनी तें हांवें जमो केल्लें, घाम पिळन हांवें तें आसबदीक हांवें जमयलें. जावं खंडी जावं मुखार भाव भयण, आमी दीस रात म्हणल्या परी आमी घाम पिळटा, वावर करता आनी आमची ग्रेस काय आमी जमो करून दवरली आसा. पूण उगडास दवरचें. जर तर देवान म्हाका आशिर्वाद दिवंक नातुल्लो जाल्यार हांवें कितले कश्ट काडलेले तें सगळें व्यर्थ. जर तर देव घर बांदिना, बांदप्याचो वावर व्यर्थ म्हणटा पवित्र पुस्तक. देखून आमी कितली मिनात काडल्यार मुगाळ भावान आनी भयणी, जर तर देव आमकां आशिर्वाद दिना, आमचो वावर सगळो व्यर्थ जाता. देखून जें कितें म्हजे लागीं आसा, म्हजी ग्रेस काय, म्हजी जाणवाय, म्हजी गिन्यान, म्हजी तालेतां, ती सगळीं हांवें हेरांतय वांटून घेवंक जाय. देखून त्या ग्रेस्त देव त्या ग्रेस्त मनशाक पिसो म्हणटा. देखून जावं पुरो ताका देवान आशिर्वाद दिल्लो, पूण ताणें स्वार्थाक लागून सगळी जमो करून दवरली, हेरांतय वांटून घेवंक ना, तो स्वार्थी जालो. देखून देव ताका पिसो म्हणटा. मुखार भावन भयणीनो, आमी तशें जावचें नाका. जावं पुरो देवान आमकां आशिर्वाद केला, जो जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांवें हेरांतय वांटून घेवंक जाय. देखून आमी वाचता कीर्तन 60 आनी 2 10 वळू अशें म्हणटा, जुलुमाचेर पातयेवन चला नाकात, लुटीचेर व्यर्थ विश्वास दवर नाकात, ग्रेस काय कितली वाडोवं ताचेर तुमचें काळीज दवरिनाकात. देखून देवा मुखार आमी कालतें जावं, जें कितें देवान म्हाका दिल्लें तें देवाक आनी देवाच्या परजेक तें जावन आसा. मुन्याचो बूक 11 आवाजवर 20 आनी 34 अशें म्हणटा, जो उदार मनां दिता तो ग्रेस्त जाता आनी एकलो सुरात करता आनी दुबळोस उरता. जो कोण देवा मुखार परजे मुखार उदार जाता तो जावन आसा खरो ग्रेस्त मनीस. देखून म्हजी ग्रेस्त काय हांवें म्हजी ग्रेस काय वांटून घेतल्यान आसा, वांटून घेतिल्ल्यान हांव ग्रेस्त जाता. देखून मुखार भावन आनी भयणो, एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. खंडीत जावन देवान आमकां हर एकल्यांक आशिर्वादांनी भरल्या. सांग पुरो संवसारी नदरेन हांव ग्रेस्त न्हय, जें कितें म्हजे लागीं आसा, सांग पुरो इल्लेशें, तें सगळें देवाचेंच आशिर्वाद, देवाचेंच तें वर्तें बेसांव जावन आसा. आनी जें कितें इल्लेशें आसा तें हांवें हेरांतय वांटून घेवंक जाय. आनी हो जावन आसा खरो संदेश नतालां फेस्ताचो, जेजूच्या जल्माचो. जेजू इतलो ग्रेस जावन आसलो, देवाचो पूत जावन आसलो, पूण सगळें तो सांडटा. आपणाच्या ग्रेस्त कायेक तो लबदोन जियेना. बगार एक अस्कत मनीस जावन ह्या संवसारी तुजे आनी म्हजे परी तो जियेता. आनी तेंच लिसांव जेजू ह्या नतालां फेस्ता ताच्या जल्मा मरेफा तो आमकां दिता. आमची ग्रेस्त काय आमी हेरांतय वांटून घेवंक आसा. देवान आमचेर वतल्ल्या सर्व बेसावांक देवाक आमी अर्गां होगळाप आमी दिवया. आमी सांगया, जेजू हांव तुजो मात्र मोग करता. सोम्या तूं मात्र म्हाका जाय. हे संवसाराची ग्रेस काय म्हाका नाका. सोम्या जें कितें तुवें म्हाका दिलाय तें सगळें तुजेंच, हांव तुका सपाटें ओपोवन दितां. गावया आमी गीत O2 5 189. दैवी गायना बुकांत गीत संको O2. तुझ
तुझो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता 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 फाल्यां कितें घडत तें हांव नेना फाल्यां कितें घडत तें हांव नेना पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुझो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता दुखाच्या कोंडा संसार बुडून गेला दुखाच्या कोंडा संसार बुडून गेला सुखाच्या राजाक तुझ्या भोव आशेला सुखाच्या राजाक तुझ्या भोव आशेला तुझो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुझो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता दर्शन दी सोम्या वळखा कुतीन तुझ्या दर्शन दी सोम्या वळखा कुतीन तुझ्या शांतीला भय दयेन आत्म्याक म्हज्या शांतीला भय दयेन आत्म्याक म्हज्या तुझो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता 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 वय सोम्या तुजो मोग करूंक हांव आशेता हांवें मात्र आशेता सोम्या तुजो मोग करूंक मुगाळा बापा तुवें आमचो हरी एकल्याचो मोग केलोय आनी हो तुज्या मोगाचो व्हडतो गुर्त जावन तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारीत तुवें धाडलोय मुगाळा जेजू तुवें आमचो मोग केलोय कुर्साच्या मरणा पर्यंत आनी तुज्या मोगाचो गुर्त जावन तुवें भोव पवित्र युकरीस घडलोय आनी पवित्र आत्मो आमकां दिलोय मुगाळा सोम्या आमी मागता तुजे लागीं ह्या संवसारांत आमी जिवन आसतना तुजो मात्र आमी मोग करचो संवसार आसूं न्हय संवसाराच्या ग्रेस्त काय आसूं न्हय बगा तुजो मात्र सोम्या कित्याक आमी नेणा पल्या कितें जातालें पल्या म्हज्या जिवितांत कितें घडटालें म्हणलें हांव नेणा सोम्या सोम्या फाल्यांच्या दिसा तुज्या जल्माची परब आमी आचरण करता आसतना तसो मोग आमी हरी एकल्यांनी अनुभव करीसो कर आमकां हरी एकल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर सोम्या तेमी घालना जेजूचो आशिर्वाद आमी जोडया देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आज क्रिस्त येण्याच्या काळाचो 11सो दीस ह्या मिसाच्या बलिदानाची इतिहासां हांव वाचून सांगता जल्मा दिवस आचरशितात ॲडलिन डिसोजा दुबई एलिझा पिंटो मुल्की जॅनेट पिंटो मुल्की 4थो जल्मा दिवस आचरशितात जवळीं फिलिया आनी लिविया डिसोजा शिरवां
देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, शांती नोरोन्ना कुवेट, सरिता रोड्रिगस मुल्की, आयरीन आळवा उडपी. आपल्या त्या सहा बसत मीस दितात जेस्सी आनी ग्लेवन डिसोजा मुंबय. बऱ्या भलायके बसत नाझिबा अल्गानीन कुवेट, विजय जॉन्सन, आयडा आळवा, वेनेसा डिसोजा. सरलेल्या आत्म्या बसत आता मी वाचून सांगता. देवादीन जोसेफ रामा डॅग्वियस दहिसर. देवादीन पुलगतींतल्या सरलेल्या आत्म्या बसत मीस दिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन ब्रिजित गोम्स सागर. देवादीन इंत्रू आनी जुलियाना रस्किना आनी लुइजा मॅगदलीन डिमेल्लो नवी मुंबय. देवादीन रॉबर्ट डिसोजा संतेकट्टे. देवादीन डॉल्फी वाज बोंदेल. देवादीन अलेक्सा नॅथालिया तोरास मँगलोर. देवादीन इंत्रू आनी जुलियाना रस्किना कुर्ला. देवादीन जुलियाना रस्किना कुर्ला. देवादीन मोंतू फुटाडो सागर कुवेट. देवादीन आर्थर डिसोजा आनी सेलिन फर्नांडीस विक्रोली. देवादीन मौरिस लोबो, लॉरेन्स लोबो आनी ब्रिजित लोबो लोरेटो. देवादीन पास्कल मार्सेलिन आनी पी.बी. डिसोजा हैदराबाद. देवादीन जेट्रूड कोलासो लंडन. ह्या त्या सवा सांगता आमची सर त्या सवा ह्या पवित्र वेदीचेर दवरया आनी विशेश रितीन नाताला फेस्त आचारसूंक आमी तयार जाता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्या बसत मोगाच्या मनशां बसत गांवांत परगांवांत असलेल्या समेस्त बसत आमी मागया आमच्या सरलेल्या सर मलगड्यांचो विडास कर्ण तांच्या आत्मे साल्वार जावच्या खातीर आमी हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणे भेटोवच्याक उबे रावया आनी प्रवेश गीत गावया. प्रवेश गीत सुम्याक दिनवासियां बुकांत A26 पेज 26. Vitavami vola santosa somia समोर तुझ्या दाता स्तुती vola उल्हासान जेवणा तुझ्या सर्गींच्या मोडो मुंडो सोमिया तुझे मन समृता मासान रक्ता तुझ्या पोशी जाता मानवोन सलच्या तुका आधार तुझो म्हाका मोगान सेवे तुका आमी आवडटा. येतावामी व्हडा संतोषान सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती व्हडा उल्हासान जेवणाक तुझ्या सगींच्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. उजवाडाच्या रायाचो जल्म थोड्याच घडयेंनी आमी आचरण करतल्या. जर तर त्या जल्माक आमी जोगती तयाराय करूंक ना तर आमची अस्कतकाय आमचें उणेपण आमचें पातकी जिवीत आमी वळखून घेवया आनी मिसाच्या बलिदानांत पवित्रतेन वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करया. आनी मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेश जावन आमी मागया सर आमच्या दानी पासत दैवीक विशेश जावन रितीर मंदिर आमच्या दैवीक कुलो रितीर मंदिराक आमकां आदार दितल्या हर एकल्या पासत दैवीक दानी दैवीक पात्रोना पासत. तशेंच मेरी डिसोजा तिणें कुटुंबा पासत मागोवंक सांगलां. ती आनी तिच्या कुटुंबाची हर एक संदे पिडेंत आसात. विशेश जावन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया मेरी डिसोजा आनी ताचें कुटुंब नंतरू. सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतोनी तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसो बगेम सदां सावका मुरयेक सगळ्या दुतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर पुदुदा देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Amen. Somia kaklut Somia काकलूत क्रिस्ता काकलूत क्रिस्ता काकलूत सोम्या काकलूत Somia काकलूत प्रार्थया. सोम्या जिजू वेगी वेगी तडव करी नाका. तुझ्या दयाळ मोगाचेर आमी पातयेवन आसा. आमचे मदें येवन तुजे बुजवणेन आमच्या काळजांक धीर दी आनी ती तुज्या संतोशान तूं भर. जो देवा बापा सवय पवित्रात्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. Amen. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. दावीद राय आपल्या रावळेरांत रावूंक लागलो आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणीच्या सर दुस्मनांतावन विशेव दिलो. तेन्ना रायान नातान प्रवादियाक म्हळें, पळय हांव देवदार रुखाडाच्या रावळेरांत जियेतां, पूण देवाची सोल्ल्या पेट एका तंबांत रावता. नातानान रायाक जाप दिली, वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पर तुजे सवय आसा. पूण ते राती सर्वेस्पराचें उतर नातानाक आयलें, वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, म्हाका रावोंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय. तूं सोरवाच्या मैदानार बकऱ्यां फाटल्यान वेतालोय, तेन्ना हांवें तुका म्हजे परजे इस्रायेलाचो फुडारी करूंक थंयचो काडून हाडलो. तूं गेलोय त्या सर जाग्यांनी हांव तुजे सवय आसलो आनी हांवें तुज्या सर दुस्मनांचो तुज्या दोळ्या मुखार नाश केलो. पृथ्वेच्या महान पुरुशांच्या नांवां परी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो. इस्रायल म्हजे परजेक हांव एक जागो दितलो. हांव तिका थंय रोयतलो. ती थंय वस्ती करतली आनी कोणूच तिका परतून त्रास दिवचो ना. आदल्या काळार म्हणजे हांवें म्हजे परजे इस्रायलाचेर न्याय करतांक नेमले, त्या काळांत हांव खोटे मनीस तांकां त्रास दिताले, तशें फुडें केन्नाच ते दिवचे नात. तुज्या सर दुस्मनांक पयस करून हांव तुका विशेव दितलो. त्या भायर सर्वेस्पर तुका एक घराणें बांदतलो म्हूण तो तुका आतां परगडता. तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजा सवय विशेव घेतलोय, तेन्ना तुजे संततेंतल्या तुजे कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवडकी थीर सांबाळटलो. हांव ताचो बापय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे मुखार सदांच थीर उरतलीं आनी तुजें सिंहासन सासनाक तकतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोवपकार. श्लोक. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाखणतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाखणतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाल वाखणतलो. संततेचे संततेक तुजें विश्वासीपण परगडतलो. तुजो मोग ससनाक बाळता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा. तुज्या विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घालून दवरल्याय. श्लोक. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाखणतलो. हांवें विसून काडलेल्या सवय हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सपूत दिला. तुजी संत ससनाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदां बाळता तसलें सिंहासन तुका दितलो. श्लोक. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाखणतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हजे बाचावेचें खडाप. सदांकाल ताका म्हजें बळेपण दाखयतलो. म्हज्या सोल्ल्यान हांव ताका विश्वासी रावतलो. श्लोक.
तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाखणतलो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. फांत्याच्या आरुणा, सासनीक उजवाडाच्या परजळा आनी नितीच्या सुर्या, काळोखांत आनी मरणाचे सावळेंत आसलेल्यांक उजवाड दिवंक ये. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. लोकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. Luke chapter 1 verses 67 to 79. तवळ जुआंवचो बापूय जाकारी पवित्र आत्म्यान भरलो आनी प्रभात कर म्हणा लागलो. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली आनी तिका सुटका दिली. ताणें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शातिवंत चडवणदार आमचे खातीर उठयला. तशें काळा उपरांत काळांनी आपल्या भगेवंत प्रवाद्या मुखांत ताणें बसयल्लें सोडयता म्हण आमच्या दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेशितल्या सोर सत्यांतली आधार दिवन व्हरता म्हण दयेन आमच्या पुर्वजाक उगडास दवरन सदां आपणे केल्ल्या पवित्र सल्ल्याचो हेंच तें फर्माण उक्त्यान ताणें सपत घालन आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केल्लें. सोडयतलो म्हण आमकां आमच्या दुस्मनां थावन आनी फावो करतलो म्हण आमकां भिया विण ताची सेवा करूंक पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर. आनी तुका बाळा परमोन्न तसो प्रवादी म्हणटले. समया मुखल्यान ताची वाट तयार करूंक तूं येतलोय. पातकांच्या बक्षण्या वरवीं लाभची सोडवण ताचे भरजेक तूं कळीत करतलोय. अधीक मोवाळ काकूळत आमच्या देवाची उन्नती थावन सूर्यो आमचे वयर उदेसो करची. अंधकारांत आनी मरणां सावळेंत जियेतल्यांक उजवाड दिवच्याक फावलां आमची समाधानाचे वाटेर सोलोवन व्हरच्याक. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. सगळो संसार रचलेल्या देवाक घर बांदूंक जाता गे मोगाळ भावन आनी भयणीनो. त्या देवाक येदेशा घरांत येदेशा देवाळांत आटापूंक आमच्यान जाता गे. पूण देव म्हणटा दाविद्रायाक म्हाका घर गरजेचें न्हय. म्हाका फातरांनी बांदलेल्या घरांनी रावची म्हाका आशा ना. म्हाका आशा आसा तुमच्या काळजांनी वा आमच्या काळजांनी जियोंक देवाक आशा आसा. देखून देव दाविद्रायाक म्हणटा तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे मुखार सदांच स्थिर उरतलें आनी तुजें सिंहासन ससनाक तकतलें. ससनाच्या ससना म्हणसर हांव तुजें घराणें बळवांत दवरतलो आनी हांव तुमचो राय जातलो म्हणटा. जेजू दाविदाच्या कुळयेचो आमचे मदें एक किरकोळ मनीस जावन एक राय जावन ससनाच्या ससनाक तो जियेता. आनी कसलो हो राय तो कसलो राय जावन जेजू ह्या संवसारीन आयिल्लो आनी कसलो राय जावन आमचे मदें तो जियेता. आनी कसलो राय गे म्हणलें आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जकारियाचें स्तुती गायन जकारियाचें किर्तन आमी मोरयेचें स्तुती गायन सबार पोटी आयकलां ह्या वाचलां नियाळ केलां. जकारियाचें स्तुती गायन अप्रूप आमी आयकोवचें आनी भोव अर्था बरेत रितीन आमी आयकलें जकारियाचें स्तुती गायन. तो म्हणटा देवा तुवें अब्रामाक केल्लो सल्लो तुवें सांबाळ्ळोय तो तुवें पाळ्ळोय. अदीक मोगाळ ह्या मोवाळ काकुळतदार आमचो देव जावन आसा. तूं जावन आसाय भोव काकुळतीन भरलेलो देव. उन्नतीचो सूर्य तूं जावन आसाय. मरणांत आनी काळोखांत जियेतेल्यांक तो उजवाड दिवचो तसलो तूं राय जावन आसाय वा आमचो देव जावन आसाय. आमचीं पावलां आमचीं मेटां समाधानाच्या वाटेर चलोवंक वरसो तूं राय जावन आसाय. देखून जेजू जावन आसा आमचो राय. काळोखांत चलतल्यांक मरणाच्यान काळोखांत चलतल्यांक तो एक उजवाड जावन आसा. मरणांत जियेतल्यांक तो एक जिवीत जावन आसा आनी अंधकारांत चलतल्यांक आमकां एक वाट जावन आसा. तर मुखार भावन आनी भयणीनो असल्यास उजवाडाच्या रायाची ह्या सुर्याचें फेस्त ह्या जल्माची परब फाल्यां आमी आचरण करता. थोड्या सगळ्यांनी ती आचरण करचे आसा. तर मुखार भावन आनी भयणीनो त्या सर्गींच्या बापाक आमी अर्गां होकळाप आमी दिवया. इतल्या व्हरतो राय ताणें आमकां दिला. जर तर आमी त्या जल्माक तार करूंक ना तर एक घडी भर मौन रावया.
कसली तयार आमी केल्या. जावंक पुरो इगर्ज मतां आमकां 4 हप्ते दिता. 4 हप्त्यांची तयाराय त्या नातालां फेस्ताक. जावंक पुरो भायली तयाराय आमी केल्या. जर आत्मीक तयार आमी करूंक ना. वेळ उतरूंक ना आनी की वेळ आसा. तो जेजू तो सर्गींचो राय फातरांनी बांदलेल्या घरांनी ह्या देवाळान तो वस्ती करिना, मगार आमच्या काळजांनी वस्ती करूंक तो आशेता. तरी ह्या नेताला फेस्ताक आमच्या काळजाच्या गर्दनाच्या गोट्यांत जेजूक जल्म दिवंक आमचीं काळजां आमी तयार करया. विठोवणेचें गीत C14 पेज 100. भेटता बापा उडोवाय तुका दयेन तुगे काणीक आमची तुका ती मानवोंदी. आमचे मोडले तुझे मुखार हाडता. सर्व सामचे तुका ओपून दिता. तुझी खुशी करता. भेटता बापा उडोवाय तुका दयेन तुगे काणीक आमची तुका ती मानवोची. म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुदविदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. मायमेक आमच्या नक्या पवित्र बिच्या देवाक सर्वेस्पर मानून कणवळ्या बापा आमी तुका ओपोवन दिता. ती देणी मही पासान मानून घे आनी पवित्रत्म्या उदेशी ती बदलून आमकां दी. ती आमी घेतलेले वरवीं आमची पातकां धुवन वसो आनी आयचे राती आमचे मदें येतल्या तुज्या पुताची महिमा नितळ काळजांनी बगूंक आमकां फावो जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसून आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रभादेनी परगटलें. उतरावरत्या मोगान अवंकार मायेन ताका सांबाळलो. जुवांव ताची वाट तयार केली आनी तो पावतस ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली. ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाखाणीची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां संगती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर
तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून सुसुंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणे कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत हें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासा करात. भवरतसो गुट पर गटुया. तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवन पोनावरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवण दारा आमची सोडवण कर, जय क्रिस्ता जय जय. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती ह्या साकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत आमच्या मोगाच्या मनशां मदें सरलेल्या सर मालगाड्यांचो आमी उडास करता आनी पुलगतीन त्या सर आत्म्याचो आमी उडास करता. बापा, तांचे समेस्त तांची पातकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमलीक रगतान बोगसून तांकां सासणाचो विशय फावो कर. तुजे मुखामळाचे परजळ पळोवनचे भाग तांकां फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सहकाळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फर्नांडमेट्स, येसुडीचे मार्तीर, त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवोशन नत्रेकेल्यांक आमकां तुजे उदाका कुळती सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. पितराच वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. गवळ्या बोऱ्या क्रिस्ता खऱ्या एक काळजान मोच्या सोम्या जेजू येण्यार स्वारी राखता हांव तुज्या. सोडवंदारा भासायलेल्या संवसरा उजवाडा पातका मरणा तावन सोडयल्या आमच्या तारोका. पाटय उजवाड धांवडाय काळोख धाडत म्याक तुज्या. दाखय दयेन वाट परजेक तुजे मोगाच्या. अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुमो पवित्र सक्रामेंतांत कोरोसो हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. रोज हजार आसाय म्हण हांव पातयेतां. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साद तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां हांव तुका वेंगून धरतां. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदेंकच हांवें जेजू तुजे तावन केदेंकच हांवें वेगळा सा जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. महिमेवंत आनी मोगाळ बापा, तुज्या पुट अद्भुत देण्यान आमकां नवो जीव मेळ्ळा. तुज्या पुताचो वंदिवंत जल्म आयच्या संभ्रमोंक ताच्या येण्याच्या अत्रेगांनी ह्या दिसाची हरी एक करणी करूंक आनी हरी एक घडी सारूंक तूं आमकां आदार दी. अशें तो हाडून येता ती सर्गींची देणी संतोशान घेवंक आमकां फावो जावं. हे आमी मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवें. कोरोना पिडे वरवीं कश्टतेल्या पासत मागणें सर पदवेदारांनी काकुळतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सर रचनांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिड्या बेगीनच ना कर. पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी हे पिडेक बेगीन वखा सोदून काडचें जावं. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडची. तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपले आशिर्वादां घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. पान संको 226 गीत संको G2. ये जेजू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पातक्यांक धनिया. अमृत आमच्या जिवाच्या ये सोम्या आमच्या. देव तर बेगीन ह्या भुंयतळा साल्वार करच्या मनशाक रुळाक नासांव केदीस सोडी नाका. ये जेजू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पातक्यांक धनिया. अमृत आमच्या जिवाच्या